बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन, आमेन. मोगळा बापा जेजू, तुज्या पुता सवें, ताचे बरोबर, ताच्या सांगाता आमी तुका दिनवासता, वाखाणटा, आर्गां दिता, तुजी स्तुती गायता, तुजी महिमा परकोट्टा आनी तुका पोरणी पाठ करता. जेजून आमकां सगल्यांक विस्वाशीपणांत ताची कुडींत आमकां एकठांयल्या आनी ताचे सगळें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. आनी हे परी तो आमचे सवे रिगून आसा आनी आमी ताचे सवे रिगून आसा. तो तुका महिमा हाडटा आनी आमी ताका सहकार करून ताच्या ह्या आसण्यांत आमी भाग घेता. तर ह्या वेळार मोगाळा जेजू, तुजी उतरां तुवें आमकां दिल्याय, ती आमी स्विकारल्या. जुवां 15:4 तुवें थंयसर आमकां भरपूर सांगलाय, पूण हीं उतरां आमी पोतकरल्यान. म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावता. वय जेजू, जसो एक फांटो दाखविलीन रिगून रावले शिवाय ताच्यान आपणाचीच वस्तुंकी फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजे सवे रिगून रावले शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. मोगळा जेजू, इतलीं वर्सां हीं तुजीं उतरां आमी आयकल्या आनी तीं पत्करून जियेल्या. तुवें आमकां दाखयलां कशे भाशेन तुजे सवे रिगून रावंक जाता पळय तें. तूं आमचे सवे प्रत्येक सुस्कारान रिगताय. आमची पांयांची बोट आसा थंयसर तकले मेरेन तूं भरोन येताय आनी सगळें आमचे भितर आसा तितलेंय तुजें सवें आसा. तें सगळें तुका आमी समर्पिता. सुस्कार भायर सोडटना तुज्या नांवांत सगळें आमी भायर काडटा. आमची चिंतना बरी वायट पोजडी कसलीय जावं ती, तांकां लागून आमची भावना उत्पन्न जातात. ही सगळीं भावना भिरांत, आकांत, राग, सगळें आमी भितरले जी भावना आसा तितली तुका समर्पिता आनी आमची चाल त्या प्रमाणे घडोवन आयिल्ली आसा. ही भितरली चाल जी आमकां आपल्या ताब्यांत सगळ्यांनी बांदून बणकोणीत घालून आमकां थंयसरूच दवरता, तें सगळें भितरलें जिवीत आमचें तुका समर्पिता हांव. आनी हे परी तुका समर्पिल्ल्या उपरांत तूं तें स्विकारून आमकां तातूंतली सुटका दिताय. कित्याक ह्याच पातका पासत तूं आमचे पासत मेलोय आनी आमकां तुज्या रोगतान पुसून काडली आनी आतां आमी तुज्या कोटान हे परी प्रत्येक सुस्कारान रावता. सुस्कार भितर घेता आनी तूं आमचें सगळें तुजें बरेंपण भरून काडटाय आनी तुजें बरेंपणांत जें आमचें आसा तितलेंय तुका समर्पून दिता हांव आनी तुज्या नांवान तें भायर काडटा हांव. जेजू, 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 जेजू हे परी म्हणून भितर आसा तितलें पिळून भायर काडलें म्हणटत तूं तें नितळ निर्मळ करताय, बरें तें अदीक बरें करून दिताय, वायट आहा तें काडटाय आनी ताच्या जाग्यार तुजें बरेंपण आमचें सगळें भरून काडटाय. जशे भाशेन एक आणी आमी उदकान धुवली म्हणटत ती नितळ जाता. 5 मिनुटांनी बोगर बोगर आमी साफ करीत रावता. पयलें उदक घातलें म्हणटत मागीर दुसरें उदक घालता, तिसऱ्या उदकान मागीर आमी साबू लावन धुवंक लागता. 2-3 पाटी हे भाशेन साफ केलें म्हणटत मागीर ती आणी नितळ जाता आनी उदक सगळें नितळ नितळूच उरता. तेच भाशेन तूं आमचें सगळें तुज्या पवित्रपणान आमचें सगळें जियेताय आनी आमी तुका भास्कळ्ळलो आसा आमच्या आपलेपणाक लागून आनी आपलेपणाची चिंतना उतरां कोन्न्यो ज्यो आमकां बसतायतात त्यो सगल्यो तुका समर्पून तूं आमकां तुज्या पवित्रपणान भाग दिताय. हें मागणें आतां आमी थोडो वेळ तुज्या एकवटान सादता. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयांची बोटां आसा थंयसर तकली मेरेन जेजू आमी तुज्या जिवितान भरोन येता. जेजू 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 जेजू. हे पुरी आतां म्हज्या भयणीन भावनो सगलो गोत प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजून बरोवन येता, जेजूच्या नांवान भितर हांव तितलें भायर काडटा आनी ही परी ह्या समर्पणांत तो आमकां आपल्या पवित्रपणान भरून काडटा. आमचें जिवीत ताणें सांगलां तें पळय, हांव पवित्र आनी तुमी म्हज्या पवित्रपणांत भाग घेतात. आनी हे परी जेजूच्या सवें जियेतना आमचे मदें तो खोलाय हाडटा आनी हे खोलायेंत आमी जुआंव बावतिस्ताचो मनोभोव पत्करता. इतलो तो पवित्र आसलेलो, अरण्यांत आपलें जिवीत सगळेंच देवाक समर्पून तो जियेतालो, उपवास करतालो, मागण्यांत आसलेलो. ताचें जिवीत आतां आमी पत्करया, ताचो मनोभोव आमी जियोया. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना हांव उणो जायत वता, सुस्कार भितर घेतना तो म्हजे सवें वाडत वता. हे परी आमी जेजू सवें रिगून रावया आनी तो आमचे सवें रिगून रावता. भितर सुस्कार घेता तेन्ना तो म्हजे सवें वाडत वता आनी हांव सुस्कार भायर सोडटना हांव उणो जायत वता. हे परी हांव ताचे सवें रिगता आनी तो म्हजे सवें ताच्या पूर्णपणांत भरोन येता आनी तो वाडत वता. आनी आनिकूय खोलाय आमचे सवें येता, कित्याक जेजू वाडत गेल्लो आसा. आमी कोण तर किरकोळ ताचे कुडींतले खेरीत सांदे. हो सांदो सायबीण मायचो मनोभोव घेवन जेजूच्या एकवटान आपलें जिवीत आतां खोलायेन सादता. सुस्कार भायर सोडटना हांव चाकोर, हे परी हांव ताचे सवें रिगून रावता. सुस्कार भितर घेतना जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणें म्हणून जेजून हांव भरोन येता आनी तो म्हाका म्हज्या खेरीतपणान घडोवन हाडटा. आतां हांव भायल्यांतल्यान जियेना, जेजूच्या भितरल्यान सान जियेता. तर भितर आहा तितलें म्हजें ताका हांव समर्पून मोत्तां आपलेपणाक आनी ताचे सगळें हांव पुनर्जिवन जाता. पावलून जशे भाशेन हो मनोब पत्करलो आनी जियेलो, जिवो ओ मेलोलो हांव क्रिस्ताचो, हांव न्हय क्रिस्त म्हजे सगळें जियेता. हे परी म्हजें जिवीत हांव जेजूच्या एकवटान जियेता, हांव सादतां आनी हें भितरल्यान सान हांव अणभवतां. आनी भितरल्यान सान पत्करल्या उपरांत हांव कितें अणभवतां, जेजू भितर बापाक एकवटून आसा आनी बाप जेजूक एकवटून आसा आनी जेजू आमकां एकवटून आसा आनी आमी जेजूक एकवटून आसा. हो लागशिलो संबंद जेजू आमचे सगळें बापा सगळें घडून हाडटा. ताणें अशें म्हणलां, जसो हांव बापाक वळखता आनी बाप म्हाका वळखता, तसो हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात. तर प्रत्येक सुस्कारांत आमी बापा म्हणून सुस्कार भायर सोडया आनी हे परी ताचे सगळे रिगून रावया आनी आब्बा म्हणून सुस्कार भितर घेवया आनी बापाक जेजू सगळे एकवटून रावया. आनी बापाक एकवटून आसतना आनी जेजू सगळें आमी तें अणभवतना पवित्र आत्मो जेजूच्या मुळांतल्यान बापाक हे आस्कार सुस्कार मागण्याचे उबारता आनी आत्व्या भासांनी जें जेजूक पर्यान आमचे सारको आसून जें व्यक्त करूंक जायना तें त्या आस्कार सुस्कार आनी आत्व्या भासांनी तो बापाक उबारता. ते परी आमी जेजू सगळें ह्या आत्व्या भासांनी आस्कारांनी सुस्कारांनी पवित्र आत्म्याच्या भाग घेवया आनी बापाक जें मागणें पवित्र आत्मो उबारूंक सोदता आमचे सोर्सीसान म्हणजे जेजूच्या जिवितांतल्यान तातूंत आतां आमी भाग घेवया. आनी हे परी हे आस्कार सुस्कार आनी आत्व्या भासांनी मागणी बापाक उबारून आतां जेजू सगळें आमी पवित्र आत्म्यांक आनी बापाक एकवटून आसा. पवित्र तुवेंत आमचें जिवीत सादता जियेता जेजू वरवीं. तर आतां आमी जेजूच्या नांवांत आमचें जिवीत घडोवन आयिल्लें आसा, तर ताच्या नांवांत आमी जियोया आनी नांवांतूच न्हय ताच्या जिवितान आमी बूड मारून आमचें जिवीत जियोया. प्रत्येक सुस्कार भितर घेतना पांयांची बोट आसा थंयसर तकले मेरेन जे म्हणून सुस्कार घेवया आनी सुस्कार भायर सोडटना जू म्हणून तकलेसान पांय मेरेन म्हणून आसना, पूण सुस्कारांतल्यानूच ताका एकवटून आमचें जिवीत जियोया. आनी जेजू सगळें हे पुरी आतां एकवटून रावली की ना, आतां हें पळोवया. बाग्योन फ्रांसीस शावेर, बाग्योन तिनाच आनी सगळे जेजुएट स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस ती पोत करून प्रत्येक सुस्कारान ते आपलें जिवीत जेजूक समर्पिताले. हें मागणें हांगसर लागू जाता. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळी, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर, म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. हें मागणें सुस्कार भायर सुटना जेजू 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 म्हणटना, ओ जेजू जू म्हणटना आमी सगलें ताका समर्पिता. आनी ह्या भितरल्या स्वतंत्रपणांत जेजू आमचे सगळें बरोवन येता आनी ताचो आकार जो आमचे सगळें आसा तो घडोवन येता. पूण हें मागणें आमकां थंयसर आदार दिता. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर, न्हाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या, पवित्र कोश्टानू म्हाका गोड करात, तूं बरवे जेजू चिंतान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, तुजे सुरशिलो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाठाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय, सांतां भक्तां सांगाती सदां काल तुका वाखाणच्याक. सुस्कार भितर घेतना हें मागणें आमकां जेजू सगळें घडोवन हाडटा. आनी प्रत्येक सुस्कारान भायर सोडटना तें पयलें मागणें समर्पणाचें, दुसरें मागणें. पूण आमी कितली खोलाय आतां जियेता आनी ते खोलायेन आमचें जिवीत घडोवन आयिल्लें आसा, तर आमी वयल्यान तयार जाल्लें आसा ताका पूर्णपणे सहकार करच्याक. ताचे सोबे आमी सदांच वय, आमी वय आनी न्हय न्हय वय. आनी हें मागणें हांगसर लागू जाता. मोगळा जेजू, उद्धार काळजाचो म्हाका कर, कितली कठीण जावन ती तुजी सेवा तिका खान मारूंक म्हाका तयार दवर. जोखमी जावचो आसल्यार जावं, झुजूंक म्हाका आयतो कर. विसव मेळत ना मेळत कसल्याय कामाक म्हाका सुडसुडीत कर. मजुरी मागिनासतना कश्टी वावर करून म्हाका उर्बेन भर. तुजी खोशी करता म्हूण जाणो जावंक एकूच जावं दी म्हजी मजुरी. आमेन. ही परी प्रत्येक सुस्कारान जेजूच्या हांव घडोवन येता, पूण तयार आसा ताचो वावर म्हज्या चिंतनांनी उतरांनी कोन्यांतल्यान फुडें व्हरच्याक. आनी हे परी तो म्हजे सोबे बापाक मोहिमा हाडटा. जशे भशेन आमचे कुडीचे सांदे आमी वापरता, आमकां जाय पळय तशें ते भशेन तो आमकां वापरता आनी बापाक मोहिमा हाडटा. ह्या जेजूच्या जिवितान आतां आमी आनीक खोलायेन बूड मारया. ताचें जिवीत आमचे सोबेन ताका आकारोनी तेरसांतल्यान 20 मिस्तेर आसा, तातूंतल्यान तो आमचें जिवीत अदीक खोलायेन घडून हाडटलो. आमी ह्या मिस्तारांचे नियाळ करया पवित्र पुस्तकाच्या आदारान. बाकीचें तो सगळें घडून हाडटलो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानता देवाक, सुरपुदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर बी सांबावलो, आंकवार मारिथान जल्मलो, पोंस पिलेता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्साद जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपुदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडेचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां बापान आमकां 3 आत्मीक गूण दिल्ले आसा, जेजू सोंपें अदीक खोलायेन जेवच्याक आनी हे परी पवित्र त्रित्वेन आमचें जिवीत सादच्याक. भावार्थ, बोरवांसो, प्रिती, मोग हे 3 गूण सायबीण माय कडेन, बागेवन फ्रांसिसा कडेन, बागेवन तिनासा कडेन, बागेवन जुजेवाजा कडेन, सगल्या सांता भक्ते कडेन मागया. तांचे विनोतीन आमचें जिवीत जेजू सोंपें खोलायेन ह्या भावार्थान, बोरवांशान, प्रिती, मोगान सारच्याक. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सुर्वीस पोवचे ठांय सा उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सुर्वीस पोवचे ठांय सा उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सुर्वीस पोवचे ठांय सा उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड पुरवायचे सर्वेस्पर तुजें सोबें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सुर्वेस पोवचे ठांय आसा उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांत ती वच सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकडून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें जे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरयेक कृपेन बोलिले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासले देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बोलिले, सर्वेस पोरचे ठांय सावस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांत ती वच सगळ्या सगल्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाची सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना यज्ञ समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुजल्याक व्हेलो. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बोलिले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगल्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40 आनी 6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बोलिले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वच सगळ्या सगल्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर, पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मातेव 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें धादोसपण. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बोलिले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली, व्हड सगळ्या सगल्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर, काना गांवांत लग्ना वस्त्रान जेजूची आपरगोटणी. जुआंव 2:4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती पोरमाणें फातरांचीं स दोणां आसलीं, दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बापा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेक पुडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वीस पोरचे ठांय आसा, उस्त्रे मदेंच सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स सगळ्या आत्म्यांक बग करून चड गरज आसतल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची पोरकोटणी. मार्कू 1:14 ते 15. जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें पोरकोटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वीस पोरचे ठांय आसा, उसऱ्या मदेंच सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापयांक खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली, वर्सका सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर. ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचें मुखामळचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बापा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेक पुडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वीस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदेंच सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सुका सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाचे बलिदानाची स्थापनी. ल्यूक 22:19 ते 20. जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वीस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदेंच सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर, गेत्सेमनी म्हळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:44 ते 45. आनी सगळोच कळवळो अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्या जशी उठून ये जाल्यार ते खंती न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वीस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदेंच सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसतल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्यो मस्करी करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे चेरबोंड मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसतल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतात. मात्यो 27:28-29. तेन्ना राज पाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताची भोंवती सगळी पलतूण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी म्हणून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नमान तुका. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षीत हांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसतल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम बापायां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसतल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसतल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनः जिवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरली ती स्वाद पळयात. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसोल्यांक. दुसरो उजवाडा अर्काचो मिस्तेर. मार्कू 16:19. आनी सोम्यान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो, थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलयली, सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून भासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वारे सारको स्वर्गा वयलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर बोवड त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी करता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पुरजणान न्हेसलेली एक बायल, चे पांयांत थोडो आसलो चंद्रीम आनी चे माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये, काकळूचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवाचो. आमी परदेशी हेवीचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थतांव. आमचेर दोयाळ शेरातनीची काकुळची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांतचो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्योन देवाची माया आमचे खातीर माग. जेजून भासायल्यान तें आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखोचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलेलें आसा तें आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं, आमेन. उगडास कर ए भोव कोणवाळे आंकवार मारये. केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें नालासरो दिनासतना उरलो म्हणून. पातयेवन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे वेंगेंत हे आंकवारी म्हजे माये. हांव येता तुजे सरशी तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माये, बेपर्वा करूं नाका म्हज्या मागण्याची, पूण दयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफळ तें कर. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदरांक तो सदरा वयली शेवटिता. इनवळख्यांक कुंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेंनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामाक आनी तांच्या संस्थी खातीर सर्व काळाक आपले पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपले चाकराक शरण घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पाव माये, यो माये, गे आमकां तुज्या गोपान. पाव माये, यो माये, गे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, केदें व्हडलें भाग हें आमकां. जेजू आमचें जिवीत आनी आमी ताचें जिवीत. ह्या मागण्यांतल्यान ताणें आमकां आपल्या एकवटान रावंक आपयल्या. म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावतां. आनी कशे भशेन तें ताणें घडून हाडलां. जुआंव बावतिस्ताच्या मनोभवान आमकां अदीक खोलाय हाडली. मागीर सायबीण मायचें मनोभवान आनीक अदीक, पावलूचे मनोभवांत आनीक ताचे भितरल्यान जिवंक लागल्या. आनी भितरल्यान जियेता जाल्यार जेजू आमकां आपलो गूट उगडापो करता. तो आनी बाप एक आसा आनी आमकां ताणें ताचे सवें बापाक एकवटोवन दवरल्या. पूण पवित्र आत्मो ताचे सवें मागणी उबारता. तर पवित्र आत्मो जेजू सवें आनी बापाक एकवटोवन आमकां हें भाग पवित्र आत्म्यान रावपाचें मेळ्ळेलें आसा. कित्याक जेजूचे कुडीचे सांदे आमी. तो जेजूक एकवटोवन ताच्या नांवांत आमचें जिवीत सारोवन बाकीचें सगलें तो आमकां दिता. आनी हे परी तेरसांतल्यान ताच्या जिवितान आमी बूड मारून ताचें जिवीत आमी पत्करलेलें आसा. आनी तो सगलें आपलें जिवीत आमचें सवें उगडापें करून तो दाखयतलो आनी आमी ताका दिनवासया. तर आयच्या दिसा आमी जेजूक एकवटोवन आमचें जिवीत पूर्णपणे ताका सहकार करून जिवया. आनी आतां आमी देवाक वाखाणया आनी सगल्या जिवितान ताका बापाक जेजू सवें मोहिमा हाडया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन, आमेन.